आमी आतां वॉर्ड नंबर 9 पंचायत वॉर्डान आसा आनी ह्या वॉर्डान जेन्ना आमी इलेक्शनां भोंवताले तेन्ना हांगा लोकांची मागणी आशिल्ली की हो रोड जो आतां तुमकां दिसता तो कंप्लीट रोडूच नाशिल्लो हांगा. ते लोकांक खूब त्रास जाताले आनी हांगा सगळे मिलिटरीचे एक्स सर्विसमॅनूय रावता. सो तेणी आमकां रिक्वेस्ट केलो की हो रोड आमकां करून दिवचो. सो ते प्रॉमीस जे आमी दिल्ले इलेक्शनाच्या पयलीं ते आमी फुलफील केले आनी हांगा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे पीओडी मिनिस्टर दिगंबर कामत बाब हे आमी जेन्ना सीएमाक सांगलें, सीएमान रोखडेच हे रोड आमकां करपाक आतां अप्रुवल दिलो आनी आज आतां आमी हो रोखडोच रोड करून घेतलो.